तुमचे नाव सांगा. चंदा राम वेळे. ओके, किती विषय घेऊन आज तुम्ही जीपीसीसी प्रेसिडेंटा मेळिल्ले? हांव सांगे मतदारसंघाचो काँग्रेसचो ब्लॉक प्रेसिडेंट. आमी असे विषय घेवन येयल्यात की सांगे मतदारसंघ जो आसा हो 20 वर्सांनी हांगा आमचो आमदार निवडून येयला. कितें आतां फुडें आमची काँग्रेस आमदार निवडून कसो येतलो कितें आनी आमी कितें करपाक जाय कितें ह्या विशयाचेर आमी आज पार्टी प्रेसिडेंटा कडेन उलयले आनी पार्टी प्रेसिडेंट आमकां आश्वासन दिलें की सांग्यार जो आसा हो मतदारसंघ आमी निवडपा खातीर आमदार निवडपा खातीर आमी प्रत्येक पंचायतीक वयतले, बूथ कमिटीचेर वयतले आनी बूथ कमिटी जे आसा स्ट्रॉंग करतले, पार्टी संघटना स्ट्रॉंग करतले अशें आमकां आश्वासन दिल्ले कडेन आसा. आनी येत्या 8-15 दिसांच्यान आमी काम जें आसा सांगे मतदारसंघ जे आसा काँग्रेस संघटना बळकट करपाचें काम करतले आनी आमचो पार्टी प्रेसिडेंट आसा आमकां ते पूर्ण सहकार्य करतलो. ओके, असेंब्ली इलेक्शन पळय अजून खूप पयस आसा, अजून 2 वर्सां आसा, पूण तेजे पयलीं झेडपी इलेक्शन येता. सो झेडपी इलेक्शनाक तुमचे कितें प्लान्स आसा? काँग्रेसचे तुमचे पॅनला तर्फे कॅन्डिडेट सांग्यार तुमी दवरतले? आमी ऑलरेडी 15 गेल्ले म्हयन्याक कितें आमची सांगे मतदारसंघाची ब्लॉक प्रेसिडेंटाची मिटींग जाली. त्या ब्लॉक प्रेसिडेंट मिटींगेक आमी 4 जे आसात जेंट्स जे आसात कितें रिवण मतदारसंघाक आनी 1 जे आसा ही महिला जी आसा ही 5 नांवां आमी आमच्या पार्टी प्रेसिडेंटान दिल्ले कडेन आसात येत्या 25व्या जिल्हा परिषद निवडणुकीत. ओके, तुमचे नाव? माझे नाव विनायक पालकर, रावता केवाणाक, येवण पंचायत. आमचे गोवा प्रदेश अमित पाटकर ताका पणजे आमच्या काँग्रेसीच्या ऑफिसाक ताका आमी मेळपाक येयले. तर हेजें कारण मेळपाक कारण कितें? आमी पयलीं सारको काँग्रेस, तर आमचो MLA काँग्रेसीचो हांगा सांग्यार येयना, तर आमी खंय तरी कमी पडटात आनी आमचो तो आमदार निवडून येयना. तेन्ना आतां आमी फावंडेशन कशी घालया? बूथ कमिटी आमचे कडेन काँग्रेसीची ना सांग्यार, तेन्ना बूथ कमिटी काडया आनी बूथ कमिटींतल्यान आमकां प्रोत्साहन मेळटलें आनी तें कशें प्रोत्साहन आमकां मेळोन आमी आमगेलो कॅन्डिडेट विन करून हाडटले. हे हेका लागून आमी काँग्रेसीचो प्रेसिडेंट अमित पाटकराक मेळपा खातीर येयल्ले आनी ते आमी ठरयल्ले कडेन आसा कशें करतले. मिथिल, येवकार तुका. आज हे सगळे लोक तुजे फाटल्यान उबे आसा आनी खंय तरी एक बुनियाद घालपाक लागून तुवें एक तडजोड केल्ली आहा हे सगळे लोकांक घेवन आनी हे लोकांचो उत्साह पळोवन अशें दिसता की तुजे खंय तरी जें तुवें चिंतलां तें सार्थकाक पावपाक शकता आनी संघटना मोठी काँग्रेसी तर्फे सांग्यार एक घडूं येता. सो तुजें कशें विजन आहा हेजें? विजन म्हणल्यार आतां आमी अमित बाबा कडेन डिस्कशन केलां की बूथ लेवलाचें आमी संघटनात्मक काम कशें करपाचें तें उलयलां, आमी डिस्कशन केलां. तशेंच आतां 28 तारखे चड करून आमचो एक मेळावा जातलो रिवण पंचायती आनी रिवण नेत्रावळी ते आमी 200 लोक जमा करपाक ट्राय करतले आनी हे 2 प्रोग्राम आसतले जे एक किक ऑफ अशें करून स्टार्ट करपाक सोदता आमी. आनी सगळ्यांक डिस्कशन जालां की आमी आतां मुखार संघटनात्मक काम करपाक स्टार्ट करतात. ओके, आजची जी मिटींग आशिल्ली ती स्ट्रॅटेजिकल मिटींग आशिल्ली काय जस्ट बेजीक मिटींग आशिल्ली की फुडें कशें वचपाचें? फुडें कशें वचपाची मिटींग जाली, स्ट्रॅटजी डिस्कस केली आमी कितें प्लॅन करपाक कशें करपाचें तें. आनी आतां झेडपी इलेक्शन आनी असेंब्ली इलेक्शना आमी तयारी लागला. ओके, झेडपी इलेक्शनां वता आसतना तुमी मुखार असेंब्ली इलेक्शनाचो मुद्दो दवरूनच झेडपी इलेक्शनाक तुमी मुखार सरतले कित्याक तशें जर करीत जाल्यार तुमचें म्हाका दिसता अर्दें काम पुराय जातलें असेंब्ली इलेक्शना पयलीं. आमी ऑलरेडी तेच चिंतून आसा की झेडपी म्हणटा सेमी फायनल जाली आनी फायनल आमची असेंब्ली आसतली. सो सेमी फायनलची तयारी करता आनी आसा आमची चंदा बाबान 5 नांव दिला. तितून म्हाजें नांव आसा, हेजें नांव संदेशाचें नांव आसा, तशेंच जोफीन तेजें नांव आसा, तेजेंय नांव आसा आनी गजाचें नांव आसा. सो अशीं 5 नांवां आमी दिला आनी तशें आमी केपें म्हणजे बार्शी पंचायती जिल्हा पंचायती थंय काम करता कित्याक आमची कावरी पिल्लां आनी मलगणे पंचायतींतूं पडटा थंय काम करपाक आमी तयारी करता. ओके, आतां जेन्ना तुमी म्हणटा की बूथ लेवल स्ट्रॉंग करपाक जाय जाल्यार बूथ लेवल तुमचो आदलो जो आशिल्लो तो एक्टिवेट करपाची गरज आसा काय टोटली न्यू फॉर्म करपाचें तुमी चिंतता? टोटली न्यू फॉर्म करपाची तयारी करता आमी आनी तशेंच जे पयलींचे आसा तांकां एक्टिवेट करपाचें चिंतता.
आणि मेंबरशीप ड्रायव्ह बीन ऑलरेडी थंय चालू जाला किंवा काँग्रेसीन स्टार्ट केला न्ही मेंबरशीप ड्रायव्हाचे आता आम्ही दोन ते सांगला की 2 तारखेच्यान चालू करतले आणि आम्ही आता प्रत्येक गावांनी विजीट करतले अशें म्हणून सांगता. ओके. एखादो मूळ विशय जो तुम्ही वारंवार घेवपाक सोदता जावं ते विशयाचेर तुम्ही पळबाट दिवन तो इलेक्शनाक मांडपाक सोदता असो खंयचो जो विशय आहा जो कॉमन लोकांक अजुनूय सांगेकाराक त्रास करता जावं सुटावो जायना अजून मेरेन? 1000 म्हणटा शुगर केनाचो आसा, मागीर तशें FRC आसा, फॉरेस्ट्री रिजर्वेशन, मागीर तशें उदकाचे इश्यू आसा, मागीर तशेंच लायटीचे आसा, स्ट्रीट लायट्स ना आमचे मेन म्हणल्यार स्ट्रीट लायट ना, मायनींग बंद आसा, अनएम्प्लॉयमेंट आसा, तशेंच आनी कितें आसा आनी हें बेकारी आसा, मागीर रोड्स आमची पावना, थोडी गांवांनी रोड्स पावना. हांव कितले एग्जाम्पल दिवपाक शकता. ते खूब इश्यूज आसा आणि खंय तरी सरकार फेल केला सांगे कॉन्स्टिट्युएन्सी अशें. ओके. आज ही तुमची म्हाका दिसता फर्स्ट मिटींग जाल्ली. सो सांगेकारां खातीर काँग्रेसीचे लिडरा तर्फे तुमचे कितें मेसेज आहा? पळय हांव सांगे तर्फे म्हळ्यार हांव एकटाच काँग्रेसीचो लिडर ना, चंदा आसा, तसोच संदेश आसा, आमी सगळे मेळून काम करता. अमित पाटकारान जे तुमकां कन्वे केल्या ती मेसेज कितें आहा सांगेकारां खातीर? सांगेकारान सांगलें की तेणी ते जे लिडर्स आसा, जे व्हडले लिडर्स आसा ते आतां लक्ष घालता म्हणून तेणी एक आश्वासन दिलां आमकां. ओके. थँक्यू.